Hi, this is Clinton D'Souza and welcome to the news uncut of Goa 365. The real face of publicity obsessed BJP government is exposed once again. The party with a difference has a single point agenda of making business from people's sickness. It is shocking to see the photos of publicity hungry, defective and corrupt Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Health Minister Vishwajit Rane on COVID-19 home isolation kits. We pray to God to bless each and every Goan with good health and keep all the Goenkars away from these isolation kits, stated GPCC General Secretary Amarnath Panjikar, reacting sharply to the photos of Chief Minister and Health Minister put on home isolation kits launched by the Health Department on Friday. Here's more. नमस्कार. आज गोयच्या मुखेलमंत्र्यान आणि आरोग्य मंत्र्यान गोय सरकारच्या वतीन होम आयसोलेशन किट जारी केला आणि ह्या किटाचेर मुखेलमंत्र्याचो फोटो आणि आमच्या आरोग्य मंत्र्याचो फोटो छापून हाडला. ह्या होम आयसोलेशन किटाचेर स्वताचे फोटो छापप म्हटल्यार हे कळटा की भारतीय जनता पार्टी आणि त्यांचे मंत्री प्रसिद्धी खातीर कितले आपापलेले आसा हे सिद्ध जाता. आमी देवाकडे प्रार्थना करता की लोकांक ह्या होम आयसोलेशन किटाचो उपयोग जावचो न्हू. कोविडाच्या नांवार गोंय सरकारान मुखेलमंत्री जावं, तेंचे मंत्री जावं, आरोग्य मंत्री जावं आणि बीजेपीचे जाळवणदार जावं हेंच्यांनी फक्त लुटपाचें काम केलां. कोविड ह्या आजाराचो बाजार हो तेंच्यांनी डे वनसून चालू केला. जेन्ना लॉकडावन चालू जालें त्या वेळा साकून भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री, आमदार, तेंचे ऑफिस बेरर फक्त लोकांक लुटपाक लागलेले. जेन्ना गोंयान लॉकडावन जालें आनी सगळीं दुकानां, सगळीं आस्थापनां बंद जालीं, लोक बाबडे साखरीक, दुधाक, पिठाक तळमळटाले, तर दुसऱ्या वाटेन भारतीय जनता पार्टीचे आमदार, मंत्री, तेंचे जाळवणदार सगळे आपणाच्या गुदावांनी सांठो करपाचें काम करताले. आजाराच्या नांवार बाजार करपी ही पार्टी फक्त हेंच्यांनी कोविडाच्या खुस्तार, कोविडाच्या नांवार लुटपाचें काम केलें. असले अमानवीय कृत्यां करपी, स्वताचो स्वार्थ सादोवंक हे भारतीय जनता पार्टीचे सदांच मुखार हे आयज परतून एकदा दिश्टी पडले. मुखेलमंत्री आणि आरोग्य मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि विश्वजीत राणे हांचे फोटो जर तुम्ही ह्या होम आयसोलेशन किटार पळयले जाल्यार दोगांयच्या तोंडाक मास्कां ना. होम आयसोलेशन किट हे आमच्या हेल्था खातीर जावन आसा आणि हेल्थ मिनिस्टर आणि मुख्यमंत्री हेंचे फोटो मात त्या बॅगाचेर आसा आणि दोगांयच्या मुखार, दोगांयच्या तोंडार मास्क ना. हे दाखोवन दिता की ते ह्या दुयेंसाक कितले सिरियस आसात, ह्या आजारा बद्दल ते कितले सिरियस आसा. हेंकां फक्त हो आजार म्हटल्यार बाजार जाल्लो आसा. हेंच्यांनी फक्त सरकारची तिजोरी लुटपाचें काम केलां. हे तिजोरी लुटपाक व्यस्त आसा. लॉकडावनाच्या काळार हेंच्यांनी धंदो केलो. लोक मागताले की कम्युनिटी टेस्टिंग करा, पण सरकारान कम्युनिटी टेस्टिंग करिनासतना कम्युनिटी सर्वे केले. 8,000 सरकारी कर्मचाऱ्यांक 15 लाख गोंयकारांच्या दारार भोंवडोवपाचे तेंच्यांनी हे नाटक केले. ह्या कम्युनिटी सर्वेचे निष्पन्न कितें जालें? ह्या कम्युनिटी सर्वेंतल्यान लोकांक कितें फायदो मेळ्ळो? ह्या सर्वेचो फायदो कितें? हेचे अचिवमेंट कितें हे अजुनूय कोणाक खबर ना. आनी अशें करून हेंच्यांनी हे कोविडाचें दुयेंस आनीक वाडयलें. 8,000 कर्मचाऱ्यांक जबरदस्तीन हेंच्यांनी कम्युनिटी सर्वे करपाचें काम दिलें. जितेंद्र देश प्रभू हांकां मरण येयलें आनी दुबावीत मरण येयलें आनी त्या वेळार एका डॉक्टराक निलंबीत केलो. आनी मागीर जेन्ना कळ्ळें की हो डॉक्टर एक सर्गेस्त माजी मुखेलमंत्र्याचो सोयरो
तेन्ना तेचें निलंबन फाटीं घेवपाचें काम जालें. बांदकाम कल्याण निधी घोटाळो हो ह्याच कोविड टायमाचेर जालो. कामगाराचे पयशे लुटपाचें काम ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या मंत्र्यांनी आनी त्यांच्या ऑफिस बेरारांनी केले. लोकायुक्तान हेचेर बरी बडी मारल्या, पण लोकायुक्ताचे म्हणणे अजूनही ह्या सरकारान मानून घेवना. ज्या वेळार गोंयान हॉटेलां बंद, शॅक्सां बंद, त्या वेळार गोंयचो ट्युरिजम मिनिस्टर मिशन 30% कमिशन हेका फामाद आसपी हो मिनिस्टर हो फक्त हप्ते गोळा करपाक चालीक लागलेलो. हेका फक्त मिशन 30% कमिशन, हॉटेलां शॅक्सां बंद, पण बेकायदेशीर हॉटेलां शॅक्स चालू दवरून हेणी फक्त हप्ते गोळा करपाचें काम केलें. आपणाचें मिशन 30% हो तेणी ध्येय दवरलो. जेन्ना लॉकडावन आसले त्या वेळार लोकांक सामान मेळनासलें गरजेचें, पण हेंचे मंत्री आनी खास करून डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू कवळेकर हेचो व्हिडिओ आमी पळयलो. त्या वेळार बाबू कवळेकराच्या गुदावान उपाट सामान भरलेलें दिश्टी पडटा आनी तेंचे कार्यकर्ते म्हणटा आमचो बाबू कडेन पळयात कितकें सामान आसा. लोकांक दूध मेळना, पीठ मेळना, तांदूळ मेळना, पण बाबूच्या गुदावान मात उपाट सामान. अशें करून हेंच्यांनी आजाराच्या नांवार बाजार केलो, आजाराच्या नांवार हेंच्यांनी धंदो केलो. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट चालू करात, लोकांक थंय आरोग्याची सेवा करात अशी परत परत मागणी विरोधी पक्षनेता दिगंबर कामत आणि काँग्रेस पार्टीन केल्या, पण हेंच्यांनी ते मानून घेवंक ना, डिले केले. हेंच्यांनी जाणीवपूर्वक ह्या हॉस्पिटलाक कार्यान्वीत करपाक हे हॉस्पिटल हेंच्यांनी डिले केले, कित्याक हेंकां प्रायव्हेट हॉस्पिटला कडसून हप्ते मेळटाले, कमिशन मेळटालें. एके वाटेन लोकांक खाटी मेळना, एके वाटेन लोक त्रासान पडल्या, आनी दुसरे वाटेन हे हॉस्पिटल आसून सुद्दां हे हॉस्पिटल चालीक लावपाक हे दिरंगाई करता, कळाव काडटा. हे दाखोवन दिता की हेंकां ह्या दुयेंसाच्या निमतान कमिशन लुटपाक हेंकां चड उमेद. एकंदरीत परतून एकदां आमी आयज जारी केल्ल्या होम आयसोलेशन किट आनी तेचेर छापून हाडलेले 2 फोटो, ज्या फोटवाच्या तोंडाचेर कांयच मास्क ना, लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचें हें काम ह्या आयसोलेशन किटाच्या नांवान प्रसिद्धी, भ्रष्टाचार आनी हे आजाराच्या नांवार बाजार करपी हे भारतीय जनता पार्टीचे आयज खरो चेहरो तेंचो उगडो पडलेलो आसा. आमी तेंच्या ह्या घडणुकेचो निशेध करता आनी देवा कडेन मागता की लोकांक ह्या दुयेंसा पासून राखून घेवचे देवान आनी जनतेक ह्या किटाचो वापर जावचो न्हू. देव बरें जावं. The Aam Aadmi Party has termed the contempt petition filed by Goa government against the Karnataka government on Madai issue an eyewash. CM Sawant wants to play safe and hence resorting to ways which won't have any impact. The contempt petition has no grounds because central government has already issued a gazette notification allowing Karnataka to implement Madai project. These were some of the serious points highlighted by the AAP. Listen in. नमस्कार, माझे नाव सुरेश तिळवे. म्हादय म्हणजे आमची मांडवी न्हंय. सीएमान आमच्या मुखेलमंत्र्यान पयरूच सांगले की सुप्रीम कोर्टान आमी अवमान याचिका म्हणजे कंटेम्प्ट पिटिशन फायल केलां. आमी म्हणटा की हे कंटेम्प्ट पिटिशन जे फायल जालां आतां ते गोंयकाराच्या दोळ्याक उदक लावपाची कामां. इतलो काळाव, इतलो उशीर हे कंटेम्प्ट पिटिशन ही अवमान याचिका घालपाक जाले कित्याक? कर्नाटकान बांद बांदून, कॅनल बांदून म्हादय आमची ऑलरेडी डायवर्ट केली, तांचे वटेन वळयली. हे इतले जायसर तुम्ही ओग्गी बसलेले आनी आतां इतल्या उशिरा तुम्ही ही अवमान याचिका दाखल करता, म्हणजेच तुम्ही गोंयकाराच्या दोळ्यांक उदक लायता हे सिद्ध जाता. उदक वळयले, आमची म्हादय वळयली. केंद्र सरकारान गॅजेट नोटिफिकेशन काढून कर्नाटकाक प्रकल्प बांदपाक परवानगी दिल्या आनी ताजे वयल्यानूच कर्नाटक सरकार हे काम चालू दवरला.
तांचे मंत्री सरळ म्हणटा की आमकां गोंय सरकाराचे परवानगीची कांयच गरज ना म्हणून. मागीर हे चलना कितें? मागीर तुमची ही अवमान याचिका सुप्रीम कोर्टान कशी सिद्ध जातली? आमचे पत्रकार भाव आसा, हांव तांकां खरें देव बरें करूं म्हणटा तांचे, की तांच्यांनी हो मुद्दो लावन धरला. ते थंय वता, ते थंयचे रिपोर्टिंग करता, पूण सरकाराक हाचे मातूय पडलेले ना. आमचे मुखेलमंत्री पयर केंद्रीय मंत्र्यां बरोबर तांची एक बसका जाली. तशेंच जलशक्ती मंत्री जे गजेंद्र सिंग आसा तांचे बरोबरूय तांची बसका जाली. त्या बसकेचो नियाळ खंय आसा? गजेंद्र सिंग आमचे जलशक्ती मंत्री तांच्यांनी सरळ म्हटलां की कर्नाटकाक गोंय सरकाराच्या परवानगीची गरजूच ना म्हणून. म्हादयचेर कितें प्रकल्प बांदतले जाल्यार. मागीर हेजेर तुमी पयर आमचे पंतप्रधानाक तुमी मेळ्ळे तेन्ना भासाभास केली काय म्हणून? हाजो नियाळ खंय? कोणाकूच कांयच खबर ना. केंद्र सरकाराक गोंयचे पडलेले ना. म्हादय गोंयाक कितली महत्वाची हे केंद्र सरकाराक पडलेले ना. कारण गोंयांतल्यान फक्त 2 खासदार केंद्र सरकारा खातीर वता आणि कर्नाटकांतल्यान 28 खासदार वता. 28 खासदार. आणि केंद्र सरकार हेच पळयता. नंबर गेम आणि कांयच ना. पयर पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकर गोंयान आयले. तांकां जर म्हादयचो प्रश्न विचारलो जाल्यार ते म्हणटा की ते कोर्टान आसा, आपूण कांयच उलोवपाक शकना. पूण तुमी तुमचो स्टँड हेजेर कितें आसा तो क्लियर करा. तो तुमी खंयच करना. म्हादयक बीजेपीन पणाक लायल्या. म्हादयचेर सरकार करता ते फक्त राजकारण. हे कंटेम्प्ट पिटिशन बीन हे बेश्टे आमकां दाखोवपा खातीर. गोंयांतल्यान 2 खासदार एक वेळ केंद्राक वचत. पूण हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां की गोंयान 16 लाख गोंयकार आसा आणि जे म्हादय वाचोवपाक कार्यरत जातले ते काम करतले. कारण म्हादय ही गोंया खातीर खूब महत्वाची. हे आतां लोकांक पटपाक लागलां. आमी मागता की सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय येवचें. सगळ्या राजकीय पक्षांनी ह्या गजाली खातीर एकठांय येवपाची गरज आसा. तुम्ही कर्नाटकाक पळया, ते म्हादयचेर प्रकल्प जावपा जाय म्हणून केन्नाच कसलेच राजकारण करना. उलट ते सगळे जाण एकठांय येता आणि केंद्र सरकाराचेर प्रेशर हाडटा. आमी तशेंच चेपण सगळ्यांनी मिळून केंद्र सरकाराचेर हाडपा जाय, सरकाराचेर हाडपा जाय. सीएम दिवचलचे, आमचे भलायकी मंत्री सत्तरीचे. सगळ्यात चड जर खंयच्यो 2 तालुका म्हादयचे उदक जर डायवर्ट केले, वळयले जाल्यार तांकां त्रास जातलो. जाल्यार ते सत्तरी आणि दिवचल म्हाल. पूण अजापाची गजाल की विश्वजीत राणे हेजेर कांयच उलयना. उलट IIT प्रकल्प हाडून, सत्तरीन हाडून थंय 10,000 लोकांची उदकाची समस्या ते कशे सोडयतले जेन्ना पुराय गोंय उदका खातीर तळमळटले. काल सीएमान एक हांसपासारकी गजाल केली की तांणी दाखयलें की काँग्रेसीचे सरकार आसतना तेंचे WRD मिनिस्टरान पत्रां बरयल्या म्हणून. तोच WRD मिनिस्टर आतां तुज्याय सरकारान आसा. हें तुका समजना काय कितें? निमाणे कडेन एकूच सांगता, कर्नाटकान U-टर्न मारून म्हादय वळयली. कर्नाटकान U-टर्न मारलो म्हादयचेर. गोंय सरकारान U-टर्न मारपाक जायना. आमची म्हादय सरळ गोंयानूच येवपा जाय. तिजो U-टर्न जाता तितले बेगीन बंद करपा जाय. देव बरें करूं. Ribandar locals will get full-time health center. The process in this regards is in progress, says the Panaji MLA Babush Monserrat on Friday. A delegation of locals under the leadership of Rupesh Halankar met Babush, where he promised them to give them full-time hospital. So our work is in progress. I have already met the health minister as well as the chief minister on this issue, and the place has already been allotted to to us. We are supposed to start the facility. Now, how we are going to start that we are at to
yet to decide. But I have promised them that health center in Ribandar will come. Health center with full medical facilities will come. Because there is in phase manner. There are other departments also which are there. I think all those departments also should be simultaneously. All those departments also should move out from it, because it should be a proper medical center. And it was one of the best hospitals in full Asia, the oldest, I think the best operation theatre. That's what I have heard in Asia was in that Ribandar hospital. So we need to basically get that hospital back to its original glory. I have promised the delegation that work is in progress. I said it is. It is. We have started. We have taken the initiative, and we will complete it. So, sir, there is a narrow road, and if the medicals come there full-fledged, the parking facilities and all, how you are looking after it? See, all those things. See, it is a big. That is a big complex. All medical facility, all the other parking, all the things will be taken care of. There is no problem. So let us start now. When Let us enter first. Once we enter, we will take over. when you are entering in there? No, we are going on. Going on. Yeah. When- It will happen. That's what I'm trying to say. It will take a I time. cannot just. It is a process now. It will take time. It will be in phase manner. So now slightly let this COVID go, slightly let it subside a little. The moment that the thing will start with this. Worksite Day 2020 was organized by the Lions Club of Salsit with Shasham Goa at Margaon with awareness on site and pledge for eye corona donation. ऊपर जाओ, हमारे घर के ऊपर जाने का स्क्वायर फीट से ये लाओ सन दाखव त्यांना एक 2 मिनिट राहा 2 मिनिट राहा तुम यहाँ से नहीं है वो बॉक्स उधर ही रखो थोड़ा रुको 1-2 जन रुको उधर अभी नहीं रोकड़े रावा 1-2 राव आणि आपल्याक दिसता हांव गरीब आसा देवाक म्हाका कांय दिवना पूण तरी पूण ह्या सगळ्या समाजा भितर असे लोक आसात की जांकां हातूंतले कांय गोश्टी कमी आसात. फॉर एग्जाम्पल आमकां सगळ्यांक सकाळ फुडें उठले त्या बरोबर बरो सूर्य उगवता तो दिसता, दिवसाना मावळटा तो दिसता, दर्या किनारे दिसतात, दोंगर दिसतात, न्हंयो दिसतात, पक्षी दिसतात, समोरचे सगळं समाज दिसता, आपली बायल भुरगीं दिसता. पूण असे कांय लोक आसा तांकां हातूंतलें कांयच दिसना, तांच्या दोळ्यांक केवळ काळोख आनी काळोख दिसता. आमी सक्षम समदृष्टी क्षमता विकास एवं अनुसंधान मंडळ नावाची एक संस्था आसा. भारतांत ताचे 365 वयर शाखा आसात आणि हे सगळे अशा लोकां खातीर आदार दिवपाचो प्रयत्न करतात. आज तुमकां हांव इतलें सांगूंक सोदतां की मनीस मरतकीर सुद्दां मनशाचे हे जे पार्ट्स आसा ताचो खूब वेळ उपयोग जाता. तातूंतले सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणल्यार दोळे हो एक म्हत्वाचो भाग आसा. एक जर आमकां सगळ्यांक जगन दिसता म्हणल्यार एक्झॅक्टली कितें दिसता, मरप कोणा नाका आसता. जगप म्हणल्यार कितें, हाताक आपले हात हालयन दिसता, पांयां पांय हालयन दिसता, जिबेक कोणाक खायन दिसता, हें सगळें चालू आसप म्हणल्यारूच जगप. आनी ताचे बरोबर दोळ्यांक आपल्याक फुडलें सगळें हें जें पळय निसर्ग आसा, सैम आसा तो पळयन दिसता, म्हणजे दोळे जगता तुमचे बरोबर. पूण ह्या जगा भितर देवान आपल्या ह्या शरिराक अशें कितें तरी दिलां. दोळो हो एकमेव असो अवयव आसा, तूं मेलो जायत न्ही जाल्यार सुद्दां दोळो आनी कोणाकय लायलो जाल्यार अजुनूय पळोवंक शकता. तुमी आमी जरी मेले जाल्यार आमचो दोळो जो आसा तो जितो रावंक शकता आनी तें आमी करपाक जाय. तर आज हो वर्ल्ड सायट डे म्हणजे जगाक सगळ्याक हें आमी सांगूंक सोदतात की आमी मरतकीर सुद्दां दुसऱ्याक दृश्टी दिवपाक शकतात आणि त्या खातीर आमकां एक प्लेज करपाचो आसता. म्हणजे हांव मरतकीर म्हजे दोळे दुसऱ्याक घालचे म्हणून. आतां एक्झॅक्टली दोळे घालप म्हणल्यार कितें,
की फक्त ताजो कोर्निया काडून घालप. इनफॅक्ट हें इन डिटेल एक्झॅक्टली कितें तें आमचे सेक्रेटरी श्री संतोष बाब सांगताले. आमची ही जी टीम आसा सक्षम म्हणून ती अशा लोकां खातीर आदार करता की जे ह्या समाजातले वेगवेगळे हाका लागून अपंग आसात. उदाहरण सांगपाचें जालें जाल्यार आमी म्हणटात की कोणाक पांय ना, कोणाक हात ना, कोणाक आयकूं येना, कोणाक दिश्टी पडना. जाका दिश्टी पडना म्हणजे कोणाक कमी दिसता, कोणाक अजिबातच दिसना. आनी थोडे जे लोक आसात ते मेंटली रिटार्डेड आसात. म्हणजे आमचे दृश्टींतल्यान तांकां कमी कळटा किंवा तांकां कांय गजाली कळत ना. अशा सगळ्या ह्या लोकां खातीर किंवा हातूंतले आनी 21 प्रकारचे दुयेंस आसात जे लोकांक जाल्ले आसात तांकां आदार करपा खातीर ही सक्षम ही टीम वावरता. आनी ते डावरा ऑपरेशन केल्यार ते दोळे सारके जाताय. 8 ते 10 वर्सां पर्यंत जर आमी ते ऑपरेशन केलें जाल्यार तेगे दोळे दोनूय दोळे सारके जावपाक शकता आनी लायफ भर तो नॉर्मल जावपाक शकता. कोणूय जर तीस भुरगो आसलो जाल्यार आमकां कॉन्टेक्ट कराय. म्हणजे कोणाची कॉन्टेक्ट केला कॉन्टेक्ट जातलो तेजें ऑपरेशन आमी करूंक जाय. अशें आमी 110 ऑपरेशनां भुरग्यांची केल्या. 7 कॅम्प घेवन 110 ऑपरेशन केलें. दोनूय दोळे तेंगेले 30 हाडले आनी सारकी जाली फ्री ऑफ कॉस्ट. तुका एकूय पयशे दिवपाक कोणाक गरज ना. मागीर आमगेलो दुसरो आहा तो लो विजन. एकदां कितें आसता तो दिश्टी पडटा पूण 100% दिश्टी पडना. 30% दिश्टी पडटा. 100% दिसना, सारकें दिसना. तो खूब वाचतलो सांग खूब कोंकणी हाडून वाचतलो. कळ्ळें. सो हांकां आमी थोडी इक्विपमेंट दिताय, थोडी लेन्स दिताय, CCTV दिताय आनी तांकां वाचपाक बरे भशेन वाचपाक बरे भशेन काम करता. लो विजन एक प्रोग्राम आहा. आनी एक आमचो हें आसा की कोणाक आयकूं येना. आयकूं येना त्या भुरग्याक उलोवपाकूय येना. भुरगो उलयता जेन्ना ताका आयकूं येता तेन्ना तो उलयता. तेजे उलोवपाची सगळी सिस्टम सारकी आसता पूण आयकूं येना म्हणटकीर तो उलयना. सो हे भुरगे 3.5 वर्सां पर्यंत भुरगीं आमकां मेळ्ळे जाल्यार तेजें कानाचें ऑपरेशन करपाचें आनी ताका मागीर उलोवपाक शिकोवपाचें. स्पीच थेरपी म्हणटात तें उलोवपाक शिकोवपाचें आनी तो मनीस तो भुरगो मागीर नॉर्मल जाता. नाजाल्यार तो लायफ भर बेड्डा आसतलो. बेड्डा जाता म्हणटकीर ताका उलोवपाक जाय. हे अशी कोणी जर भुरगे आसले जाल्यार आमचे ह्या कोंकणी हाडार फ्री ऑफ कॉस्ट आमी ऑपरेशन करून दिवं. ओके. हे प्रोजेक्ट आहे. तुमच्या दिश्टी पडना 4 काना खातीर दिश्टी पडना जावपाक शकता. एक म्हणजे तुमचो जो भायलो जो आरसो आहा सामको भायलो तितूंतल्यान लायट वचपाक जाय. तो ट्रान्सपरंट आसपाक जाय. तितूंतल्यान लायट वचपाक जाय. तो आरशा भशेन आसता. तशी लायट वतली त्या हातान भायर येता. ते जर धवो जालो धवो कितें जाता एक म्हणजे विटामीन ए फुडें किंवा कितें एक्सिडेंट जालो किंवा कितें कॅमिकल गेलें. ओके. कितें जर जालो तो धवो जावपाक शकता. धवो जालें जाल्यार लायट वचना भितर आनी लायट वचना भितर म्हणटकीर उतार कांय जावपाक शकना. दुसरें म्हणजे कॅटरॅक्ट मोतीबिंदू. Well, with that, we come to an end with this news uncut. Keep watching Goa 365.